प्रोजेक्ट म्हणून हो पे पार्किंगाचेर स्टार्ट केला आनी म्हाका दिसता चेअरपर्सनान सांगलें तशें एंटायर वास्को खंय तरी बरें करपाचो आमचो आमची मोख आसा. 16 तारखेक आमी स्वतंत्र पदाचें ब्युटिफिकेशन स्टार्ट करता. हें सगळें करतना आमी पळयलां, ट्रॅफिकान मातशें डिसिप्लीन खंय तरी फोर व्हिलराच्या जाग्यार टू व्हिलर लावप, ब्लॉक करप, गाडयेन दोन पार्किंग मद्दी लावन ब्लॉक करप, ही जी जो प्रॉब्लेम आसा तो हातून सुटावो जातलो. थोड्योश्यो एरिया आमी पे पार्किंग म्हणून मार्क केल्या, सो that खरेंच जांकां कोणाक अर्जंट येवन वचपाचें आसा तांकांय बरें पडटलें. हांव रिक्वेस्ट करता लोकां कडेन की लोकांनी कोऑपरेट करचें. हे सगळ्यो सुविधा, हे हे सगळ्यो ज्यो हे करता आमी, that is सगळें ओवरऑल वास्कोची एक जी प्लॅन सिटी म्हणून जी पयलीं हें आशिल्ली ती मेंटेन जावची, खंय तरी डिसिप्लीन येवचें म्हणून आमी प्रयत्न करता. आमी हालींच नुस्त्या मार्केटूय उगडलां नवें आनी थंय आमी पळयलें लोकांची अजून जाग्या म्हणजे अजून लोकांक आमकां मातशें परतें परतें सांगचें पडटा. सो लोकांनी जर कोऑपरेट केलें, पब्लिकान कोऑपरेट केलें जाल्यार खुबश्यो गजाली ज्यो वास्को शार फेस करता. सगळ्यांक मकर संक्रांतीचे शुभेच्छा. आनी आयज आमचो जाले एक 7-8 म्हयने जाल्ले थंय पेंडींग हे आसलो पे पार्किंगाचो, ताचो खंय तरी सुटावो जालो आनी आयज आमच्या वास्को शहरान पयले फावटी पे पार्किंग सुरू जाता. आमी एरिया घेतलेली आहा आमच्या नम्रता सलेक्शन पासून ते रोशन महल मेरेन आनी ऑपोजीट टू पोस्ट ऑफीस आनी ऑपोजीट टू कलेक्टर ऑफीस, दोनूय मुन्सिपालिटी दोनूय वाटेन. सो टोटल आमी चार एरिया आमी आतां कवर केलेले आहा. एज अ पायलट प्रोजेक्ट आमी हे स्टार्टींग घेतलेले आहा. तुमकां खबर आहा, तुमी एज अ रिपोर्टर म्हूण तुमी सगळे वास्कोचेर आनी तुमकां खबर आहा हांगा कशे प्रॉब्लम जाता ते लोकांक. मोस्टली आमच्या सिनियर सिटीजन, आमकां गाडयो पार्क करूंक मेळना तांकां. ते भोंवता गाडयो, कित्याक फोर व्हिलर जाग्याचेर लोक टू व्हिलर लायता आनी फोर व्हिलराक जागो मेळना. पूण खंय तरी आमी आख्ख्या कावन्सिलान हो डिसिजन घेतलो, बाबा खंय तरी एक आमी एक शिस्त लावपाची. वास्कोन कशी आहा, वास्कोन म्हणजे शिस्तूच ना. जे ट्रॅफिक ट्रॅफिक आमचो आमचो पीआय हाबिटो फॅन्टास्टीक काम करता, नो डावट अबाउट. आमचे ट्रॅफिक पुलीस बरें काम करता. पूण हांव तांकां सांगता, जे जाग्याचेर नो पार्किंग आसा आनी त्या जाग्याचेर गाडयो लायता त्यो खंय तरी उखलपाच्यो, ताका लॉक मारपाचें, कळ्ळें न्हू? इवन ट्रॅफिकान आपणाचो खंय तरी हातभार लावपाक जाय. एकटीच मुन्सिपालिटी काय करूंक शकना. पूण सगळ्यांनी जे आपणा आपणाचे आरटीओ आसूं नाजाल्यार आनीक कोण आसूं, खंयच्याय हेतून आपणाचे हेतून आसल्यार तेणी आपणा आपणाचो कायदो तेणी पळोवपाचो, जाल्यार आमकां मुन्सिपालिटी खंय तरी इजी पडटलें.